केंद्राची गोंयच्या सीझेडएमपी 2011 मान्यताय. प्लान 25,000 स्केलीचो, 4,000 स्केलीची गोंयची मागणी केंद्रान मारली भायर. सीझेडएमपी 2019 प्लानाचें काम सुरू. 182 सिटांच्या गुजरात विधानसभा वेंचणुकेचो शंखनाद. 2 पावण्यार वेंचणूक. पयल्या पावण्यार 1 डिसेंबर, दुसऱ्या पावण्यार 5 डिसेंबराक वेंचणूक. गुजरात हिमाचलाचे 8 डिसेंबराक निकाल. 20 वर्साचे कारकिर्दींत आपणे आरोप पचयले, गाळयोय खाल्यो, फरक पडना. भ्रश्टाचारा आड वावुरतल्यान डिफेन्सिव्ह जावपाची गरज ना. विजिलन्स सप्तकांत प्रधानमंत्र्याचो उलो. लाल किल्ल्याचेर हल्ल्याच्या आरोपीक फाशी. सुप्रीम कोर्टान लश्कर ए तैबाचो आतंकवादी मोहम्मद आरिफाचो रिव्ह्यू अर्ज मारलो भायर. 3 जवानांक हल्ल्यांत मरण. आयुष हॉस्पिटल मोपा जुवारी पुलाचे उक्तावण डिसेंबरान प्रधानमंत्र्याच्या हातांत. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद म्हणटा ड्रग्साक लागून गोंयांत गुन्यांव वाडटा. नितळ पर्यटनाक गोंयची देख. मोपा विमानतळाक सर्गेस्त मुख्यमंत्री भाऊ बांदोडकाराचे नाव दिवचे. पेडण्या विमानतळ नामकरण समितीच्या बावट्या सकल वेगवेगळे पक्ष आनी लोकांची मागणी. डिसेंबर जानेरा सावन गोंयांत लायटीचे स्मार्ट मीटर बसोवपाचें काम सुरू. वीज मंत्री सुदिनाची घोशणा. केंद्रा कडच्यान 469 कोटी मंजूर. लायटीच्या स्मार्ट मिटरांचो खर्च बिलांतल्यान वाशील. आनी सोलर ट्रॉलर वास्को लॉन्च. वीज मंत्री म्हणटा वर्स 2030 मेरेन 50% ग्रीन एनर्जी वापराच्या प्रधानमंत्री मोदीच्या संकल्पाची सुरवात. ट्रॉलरवालो म्हणटा डिझलाचे पैशे साल्वार.